गोय हे बरे पर्यटन थळ मोडणी जाल्यार कसिनो शिंदळकी गोळी वखदांचो वेव्हार ह्या सगळ्या खातीर आतां फामाद जावपाक लागला. पर्यटन धोरण नाशिल्ल्यान गोंयची ही गत जाल्या. तशेंच गोंयांत गुन्यांवांचें प्रमाणूय वाडलां. ह्या सगळ्या खातीर गोंयचें सरकार जापसालदार असो आरोप काँग्रेसीचे फुडारी हृदयनाथ शिरोडकर आनी महेश मामरी हांणी केला. की जेन्ना ट्युरिस्ट येता आनी कशा कशा गाडी चलयता हो एक मोठो मेजर मुद्दो आसा. महेशान म्हटलें कितें की ट्युरिस्ट जे येता हांगा मदमस्त जावपाक येता. कित्याक येता? कारण गोंयचें प्रमोशन हें सरकार तशें करता न्ही. गोंयचें प्रमोशन म्हटल्यार कितें? कॅसिनो. आज गोंयांत तुमी कितें दाखोवपाक हाडटा लोकांक? कॅसिनो दाखोवपाक हाडटा. आज तुमी बिचार सुद्दां लोकांक प्रोपर व्हरना, पूण लोक गोंयांत येता कित्याक? फक्त ड्रग्जाक लागून, सोऱ्याक लागून, कॅसिनोक लागून. हें करून ते ट्युरिस्ट मस्ती करतलेच न्ही. इतल्या मोठ्या प्रमाणान कॅसिनोक लागून प्रॉस्टिट्युशन वाडलां हेंय सरकारान समजून घेवंक जाय. मोठ्या प्रमाणान ड्रग्स गोंयांत आसा होय विशय आसा. सो गोंयांत हे ट्युरिस्ट येता. हांवें कितें म्हटलें उदो की क्वॉलिटी ट्युरिस्ट जो आसा पळय तो क्वॉलिटी ट्युरिस्ट गोंयांत येवपाचो कमी जाला. हांगा पयशे कमी खर्च करून भरपूर मजा मारप अशा वृत्तीन जे ट्युरिस्ट येता पळय ताका लागून होच थोडो प्रॉब्लम जाता आनी मागीर हे सगळे इन्सिडंट्स घडटा. हेका कारणीभूत हांव म्हणटा आमचे गोंयकार न्ही, हेका कारणीभूत आमचें गोंयचें सरकार जेंच्यांनी गोंयचें प्रोमोशन रॉंग पद्दतीन सामकें पाविल्लें आसा. तूं आनी खंयच्याय राज्यांत चल, गोंयकार जर दुसऱ्या राज्यांत वता जाल्यार हिम्मत करपा ना हें अशें इन्सिडंट्सीस किंवा अशी मस्ती करपाक. आमी तेंच्या कल्चरान मिक्सअप जातले, तेंच्या कायद्यान तेंचे जे पॉलिसीस आसात तितून मिक्सअप जातले. पूण गोंयांत लोक जो येता हेका हांगचो कायदोय खबर ना, हेका हांगचे पॉलिसीजूय खबर ना आनी हे सगळे प्रॉब्लम जाता. हेका कारणीभूत पूर्ण आनी पूर्णपणे हे सरकार आसा. म्हणून गोंयचे लोक पयलीं पासून हे कॅसिनोक विरोध करताले, जो आज तिनांतल्यान स, सतल्यान सात, सातल्यान आठ कितले जातले खबर ना. ते जेटी जी बांदता ती कॅसिनोवाल्याकूच दिल्या. म्हणजे सगळे गोंय जे आसा कॅसिनोच्या ओनर्सांच्या बोर्डार घालपाचे. मुख्यमंत्र्यान हाजेर लक्ष घालतले, वॉट वी कॅन एक्सपेक्ट फ्रॉम हिम. कित्याक जशें म्हणला इज अ स्टॅम मुख्यमंत्री वयरसून कितें येता ते हय सायबा म्हणपान ताणें तें आयकून घेवप अशा पद्दतीचो आमकां मुख्यमंत्री म्हणटा. ताका तसलीच पावर्स ना, तो बशिल्लो आसता थंय. फक्त इव्हेंट जे करप ते इव्हेंट करपा खातीर हे सरकार लोकांच्या रक्षणा खातीर न्हय. जशें उदळ म्हणलें की पोलिसांचेर कितलो प्रेशर, तांचेर जबरदस्त प्रेशर दवरला.